माचेरसाद महसूल कामगार आणि रोजगार मंत्री श्री अतानासिओ मोन्सेरात तांचे आम्ही हांगा फुलां दिवन स्वागत करता. तशेंच आयज आमकां हांगा लाभल्यात नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री श्री निळकंठ हळर्णकर सर, तांचे हांगा आमी फुलां भेटोवन स्वागत करता. ऑनरेबल मेंबर ऑफ पार्लिमेंट राज्यसभा श्री सदानंद शेट तानवडे हांचे आमी स्वागत करता. तशेंच ऑनरेबल MLA ऑफ मांद्रेम कॉन्स्टिट्युएन्सी श्री जीत आरोलकर आमच्या सांगातान आसात, तांचे आमी हांगा स्वागत करता. ऑनरेबल MLA ऑफ बिचोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये, वी वेलकम यू. Next we have Shri Rudolf Fernandez, Honorable MLA Santa Cruz constituency. Then we have Honorable MLA Kumarjoy constituency Shri Rajdesh Fadesai, तांचे आमी फुलां दिवन स्वागत करता. Next we have Honorable MLA Mayam constituency Shri Premendra Sheth, तांचे फुलांनी स्वागत. तशेंच Secretary Revenue Shri Sandeep Jakis IS we have with us. We welcome him. तशेंच IAS कलेक्टर श्री अंकित यादव माचेर आसात, तांचे आमी फुलां दिवन स्वागत करता. खंयच्याय शुभ कार्याची सुरवात ही आमी दीप प्रज्वलन करून करतात. आयच्या ह्या उर्बा दिवपी कार्यक्रमाची सुरवात दिवली पेटोवन करूया. काळखाचेर उजवाडाचे जैत, निराशेचेर आशेचो उजवाड दिवपी अशें हें दीप प्रज्वलन सकारात्मकता आनी मांगल्याचे प्रतीक हे दीप प्रज्वलन करता. आणि आयच्या ह्या सुंदर अशा सुवाळ्याची सुरवात आमी दीप प्रज्वलन करून करूया. विश्वास मेळटा. जाच्या हातांत घराची चावी असता त्या मनशाच्या दोळ्यांत फाल्यांची स्वप्नां असतात. देखून आयचो हो सुवाळो आणि हो सुवाळो आसा स्वप्नांच्या पूर्ततायेचो उत्सव. म्हजें घर म्हजो हक्क. म्हजें घर योजना स्टँड्स एज एन एक्झाम्पल ऑफ ॲडमिनिस्ट्रेशन दॅट लिसन्स, acts and empowers citizens through secure housing rights. It is a flagship scheme of the government of Goa that aims to provide ownership rights over their houses to deserving citizens. It is an integral part of vision of government of Goa and specifically of the Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, as one of the tools to achieve goal of Swayampoorna Goa. या सुंदर अशा संकल्पने खातीर एकदा जोरदार ताळयो. We are deeply privileged to have a distinguished galaxy of leadership on our dais today. आमच्या मध्ये आज उपस्थित आसात गोंय राज्याचे महसूल मंत्री श्री अतानासिओ मोन्सेरात. Sir, I officially set the tone for this morning. I now have the honor to invite our respected leader, Shri Atanasio Montserrat, to kindly deliver the welcome address. Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, Honorable Ministers, Honorable MPs, Honorable MLAs, respected senior officers of the government, officers and staff of North Goa Collectorate, and most importantly, all the beneficiaries present here today. A very good afternoon to everyone.
I welcome all of you to today's function, organized for the distribution of Sanats and Ownership Rights Certificate under Maje Ghar Yojana. At the onset, I extend a warm and respectful welcome to our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, whose vision and constant guidance has made it possible to take forward the people-centric initiative in a meaningful and time-bound manner. For many years, many families lived with constant worry. They lived in homes built by their parents and grandparents, where generations have grown up, but they were never certain about the ownerships of their houses. They worried about their rights to the property and whether their children would be able to continue living in their family homes. As the MLA of Panjim Constituency and Revenue Minister, I have met many such families and listened to their concerns. I have seen parents worried about their children's futures and families unsure about the security of their homes they inherited. Their experiences strengthen my belief that the government should not only implement laws but also help people solve their problems and provide them with security and dignity. It was with this conviction and under the leadership and unwavering support of our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, government launched the Maje Ghar Yojana. This scheme was born from a simple but powerful idea that every deserving family should have the security of a home and the peace of mind that comes with legal recognition. Today's distribution of Sanats and Ownership Rights Certificate is not just an administrative process. It is an important step towards providing legal security and recognition to beneficiaries and their families. It reflects the government's commitment to ensuring the eligible citizens receive the benefit meant for them. I urge all eligible families to come forward and take advantage of this scheme. Let not deserving families be deprived of this opportunity. I thank Honorable Chief Minister for his constant guidance and support in making this transformative initiative possible. Together, we remain committed to building a Goa where every family can live with dignity, security, and peace of mind. I assure every citizen that our revenue officers are ready to assist you at every step. I would also like to appreciate the Revenue Department, Collector, and all the concerned officers and staff who have worked sincerely to process the cases and ensure that the benefits reach eligible beneficiaries. My heartfelt congratulations to all the beneficiaries receiving their sanats today. May your homes continue to be places of happiness, prosperity, and cherished memories for generations to come. Thank you. तुमच्या मोलादीक उतरां खातीर देव बरें करूं सर. आयज जी प्रमाणपत्रां लाभार्थ्यांक मेळटली, जी सनद लाभार्थ्यांक मेळटली, त्या दर एका प्रमाणपत्रा फाटल्यान आशेची, सुरक्षेची आणि पुराय जाल्ल्या सपनाची काणी आसा. म्हजें घर म्हजो हक्क ह्या उपक्रमाचो अविश्वसनीय प्रवास आणि परिणाम दाखोवपी एक खास नियाळ आमी आतां तुमच्या मुखार दवरता. स्वताच्या घराचें सपन साकार करपी हें आसा एक ल्हानशें व्हिडिओ सादरीकरण. पळोवया हो खाशेलो नियाळ.
वांगडाच विकसीत गोंय करपा खातीरचें हें मोलादीक अशें पावल, a truly moving presentation that showcases governance is changing lives at the grassroots level. आयज आमच्या बरोबर माचयेर हजर आसात राज्यसभा माझे घर योजना या योजनेचे सनदी डिस्ट्रीब्युशनच्या कार्यक्रमाक हांगा व्यासपीठाचेर उपस्थित गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, ज्यांच्या खात्यांतल्यान हो सगळो प्रोसेस जालो ते रेव्हेन्यू मंत्री बाबूश मोन्सेरात, पर्यटन मंत्री आमचे रोहन बाब कवटे, व्यासपीठाचेर आशिल्ले मंत्री बाब निळकर हळदणकर, आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये, जीत आरोलकर, प्रेमेंद्र शेखर आणि ह्या सगळ्या प्रोसेसाचे IAS सेक्रेटरी संदीप जॅकीस, रुडल बाब, उपस्थित पत्रकार, समोर बशिल्ले ZP मेंबर आणि बाकीचे सगळे प्रमुख पाहुणे आणि उपस्थित मोठ्या संख्येन हे लाभार्थी 4-5 तालुक्यातले पेडणे, सत्तरी, बिचोली, बार्देस आणि तिसवाडी या तालुक्यातल्या सगळ्या भावांनी भयणांनो, सगळ्यात पयलीं हांव तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. विश्वास दवरलो आणि माझे घर योजना या योजनेची फॉर्मां भरली आणि पहिले सनद मेळपाचें काम तुमकां सगळ्यांक मेळ्ळें म्हणून तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता. हांव तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, ज्यांच्या संकल्पनेतल्यान ही योजना आयली आणि खऱ्या अर्थान ती साकारूय जाली आणि म्हणून तुम्ही त्यांना एकदा त्यांचे अभिनंदन करपी, धन्यवाद करपाक लागून मोठ्यान ताळयो मारा. सीएमान येवपाक थोडोसो उशीर जातालो, पण हांवें आमच्या एका ऑफिसराक विचारले की सनदी हातीन दिल्या काय म्हणतो, मला सगळ्यांच्या हातीन वच्चे ना बरें कोण काय म्हणून. सर मला कोण वच्चे ना, सगळ्यांक मुख्यमंत्र्याक मेळपाचें आसा. आणि खऱ्या अर्थान ही भावना जी आसा ही भावना सगळ्यात इम्पॉर्टंट आसा. पण आम्ही सदोदीत भाशणां करपाक जे फिरतात की अंत्योदय तत्व, अंत्योदय तत्व, हे अंत्योदय तत्व म्हणजे हेच, जोपर्यंत आमचे सरकार जे आसा हे सरकार सामान्यातल्या सामान्य मनशाक पावचे ना तोपर्यंत आम्ही समजचे ना की आम्ही बरें सरकार दिवपाक शकले. आणि माननीय मुख्यमंत्र्यांचो जो ध्यास आशिल्लो की वेगवेगळ्यो स्किमी ज्यो आसात, ज्या तरेन नरेंद्र मोदीजी स्किमी देशभरात करतात ते स्किमी गोंयांत पावच्यो, गोंयच्या लोकांक ते मेळच्यो म्हणून सदोदीत प्रयत्न करत आसात. आणि त्यामुळे गोंयचो विकास आसतलो, गोंयच्यो स्किमी आसतल्यो हे सगळे लोकांपर्यंत पावोवपाक सदोदीत धडपडटात. आणि खऱ्या अर्थान अंत्योदय जे आसा की ह्या समाजातलो शेवटचो व्यक्ती जो पैसेकार आसा तो बऱ्या तरेचे डेव्हलप प्लॉट घेता आणि घर बांदता, पण बारीक मनीस जो आसा तो आपल्याच जाग्यान बारीकशें घर बांदता. कोण कम्युनिटीन घर बांदता, कोण 20 पॉयंट प्रोग्रामान घर बांदता, कोण सरकारी जाग्यान बांदता, कोण हाऊसिंग बोर्डाच्या जाग्यान बांदता. आणि हे सगळे बांदतकच सुद्धा भितर सरतकच म्हाका आमचो तलाट्यान सांगलें की सर किर्णा गांवचे 4 नांवां आसात म्हूण. हांवें पळयलीं नांवां आणि पळयतकच म्हाकाय खूब बरें दिसलें, कारण हांवें पळयता 1991 हांव सरपंच आशिल्लो. त्या वेळाचेर हांव तें काम करपाक शकलो ना. मागीर हांव आमदार जालो जाल्यारूय करपाक शकलो ना. पण आज मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या तकलेंतल्यान जी येवजण आयली त्या मनशान एक जस्टीस मेळिल्ली आसा. आमी व्हिडिओचेर पळयताले आणि हे पळयतकच ती रडटाली, पण आमच्या दोळ्यांच्यान दुखां येताली. कारण ज्या तरेन ती इंटरव्यू दिताली, कारण खरोखरच घर आसा पण घरा भितर रातची जॅम सारखी पडना. म्हाका याद जाता आमी बऱ्याच भागा भितर पळयताले, निवडणूक ज्या वेळाचेर येताली त्या वेळाचेर सगळे लोक तुझ्याच फाटल्यान म्हणून सांगताले आणि रातचो कोण तरी रुलींग थंय भोंवतालो आणि तो सांगतालो मतां जर म्हाका घातली नासत जाल्यार तुजें घर फाल्यां मोडून उडयतलें म्हणून. आणि मागीर चमत्कार जातालो, ते लोक आदले दीस तुज्या बरोबर रावता म्हणटा दुसरे दिसनाच जातात, कारण भिताले. आणि त्यामुळे हे भिवपाचे टांगती तलवार जी आसा लोकांच्या तकलेवयली ती खऱ्या अर्थान आज मुख्यमंत्र्यान ताका जस्टीस दिल्ली आसा. आज तुमकां कोण भेस्टोवपाक येवचो ना आणि म्हणून तुमकां सगळ्यांक 1000 रुपया भरून तुमकां सनदी दिल्ल्यो आसा. गोंयभर माझे घर योजनेचो कार्यक्रम करता आसतना उद्घाटन करपाक गांवाक प्रत्येक मतदारसंघा भितर व्हडले मोठ्या प्रमाणात मेळावे भरयले. थंय ऑफिसर गेले, फॉर्मां भरली, पण बऱ्याच जाणांक दिसलें की फकाणां काय म्हूण. बरेच जण ऑपोजिशन जे असतात, कारण त्यांना सवय आशिल्ली की लोकांक भेस्टोवपाची आनी मतां मेळोवपाची. त्यांच्यानी आयुष्यात बरें काम केन्नाच केलें ना आणि बऱ्याच लोकांक तेंचेर विश्वास पडलो आणि बऱ्याच जाणांनी फॉर्मां भरूना. वदर ती बायल वदर सांगताली आपल्या जिवाक बरें दिसनासलें तरी पण आपण गेली त्या हाका फॉर्म भरलें आणि आज तिच्या हातीन सनद आसा. आणि त्यामुळे हे सगळे जर आम्ही पळयले आसत
जाल्यार ह्या हातूंतल्यान आमी वेगवेगळो विकास वेगवेगळे सगळे गोष्टी करतात. पण सगळ्यात महत्वाचे म्हणजे गेली 7 वर्षापेक्षा जास्त 2019 पासून या गोंयची राज्याची धुरा माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सांबाळटात आफ्टर मनोहरभाई पर्रीकरानंतर. पण ज्या तरेचे डिसिजन म्हाका दिसता तेंच्यांनी खूप विकास वेगवेगळो डबल इंजिनाच्या माध्यमांतल्यान गोंयभर विकास केला आसतलो. पण म्हाका जर कोणें विचारलें सगळ्यात महत्वाचें काम कितें केलां आसत जाल्यार ह्या मनशान ज्यांच्या नावाचेर घरां आसा, घरां नात, जमीन ना, त्यांच्या नावाचेर घर बांदलेलें आसा, गेली 40 वर्सां 50 वर्सां ती फॅमिली थंय रावता, पण केन्ना म्हणटले हें तांकां खबर ना. तेंचें घर तेंच्या नावाचेर करून दिवप, तेंच्या हातीन सनद घेवप हें सगळ्यात महत्वाचें काम आसा. आणि म्हणून ताका हांव धन्यवाद दिता. कारण माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचें एक स्वप्न आसा विकसीत भारत. आणि हो विकसीत भारत जर ह्या देशातलो जातलो आसत, जगातले नंबर 1 जर आमचो देश जातलो आसत, जाल्यार ह्या देशात रावणारे लोक हे रडपाक जायना, तेंचंय बरें जावं जाय. आणि म्हणून वेगवेगळ्यो स्किमी ज्यो आसात हे आमी पळयतात आनी ताचोच एक भाग म्हणून त्या मनशान अपग्रेड करपाक जाय. बदल आमी व्हिडिओचेर पळयलें. कोणें सांगलें चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना घेतली, कोणें सांगलें मुद्रा लोन घेतलें, कोणें सांगलें आपल्याक वेगवेगळ्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आपण अपग्रेड जातात. आणि त्यामुळे अपग्रेड जावपाचें जें काम आसा म्हणजे आमी सगळेच जाण व्हडले श्रीमंत जावचे ना, पण श्रीमंती भितर आनी सकयल्या मनशा भितर व्हडलो तफावत आसूं जायना. आणि ताका लागून आमचो प्रयत्न आसा, आमच्या सरकाराचो प्रयत्न आसा. त्यामुळे डबल इंजिनच्या सरकारचो मुखेली म्हणून ह्या राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे फुडें व्हरपाचें काम करता. आणि म्हणून सदोदीत लोकांक कितें तरी करचें, लोकांचें बरें जावचें, बारीक मनशाक बरें करचें, ही भावना तांच्यांनी निर्माण केलेली, आपुलकी निर्माण केल्ली आसा. आणि म्हणून 1 तास उशीर जावन सुद्धा कोण हांगाल्यान एकटोय उठूना. हातान सनदी आसात, कदाचित जावं जाय आशिल्लें जाल्यार ती सनद घेवन भायले भायर वचपाचें. पण तुमकां सुद्धा कृतज्ञता आसा. तुमकां सगळ्यांक दिसून येता की ज्या मनशान आमकां लागून हें केलें कोणेच केन्ना केलें ना. खूब सरकारां येवन गेली. 1961 आमी स्वतंत्र जाले. बऱ्याच जाणी वेगवेगळे चांगलें आसतलें, पण खऱ्या अर्थान जमनीचेर हाडटकच हें काम करून दिलें. कोणाकूच खरें दिसनासलें, कारण आमी सावथ गोंयच्या कार्यक्रमाक हांवूय आशिल्लो तेंच्या बरोबर. आनी त्या वेळाचेर लक्षांत आयल्या लोकांक की हें सांगिल्लें आसा तें खरें आसा. आनी त्यामुळे हांव तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की तुमी तुमची एक सदोदी जें टेन्शन आशिल्लें, घर आसा पण घरा भितर तुमकां सुशेग नासता, आनी खास करून महिलेक. आमी दीसभर भायर आसतात, स्वताचें घर आसचें, बरें घर आसचें, घरान टॉयलेट आसो, आपल्या घरान गॅस कनेक्शन आसचें, लायटीचें कनेक्शन आसचें, बरें उदक आसचें, ही भावना कोणाक आसता? त्या महिलेक आसता. आणि त्यामुळे त्या महिलेक खऱ्या अर्थान आज डिग्निटी मेळिल्ली आसा. त्या महिलेच्या सदोदीत रातची झेम पडना. खूब जाणांनी सांगलें न्हीद पडना आपल्याक. घर आपल्याक 20 पॉयंट प्रोग्रामान दिलां, पण म्हज्या नांवाचेर ना तें. प्रायव्हेट लँडान हांवें घर बांदलें, पण म्हज्या नांवार जावना तें. म्हजे स्वताच्या प्रॉपर्टीन हांवें घर बांदलां, पण म्हज्या नांवार जावना तें. आनी त्यामुळे आज पासून तातूंतल्यान तुमी ज्या तरेन डेव्हलप प्लॉट घेवन जसे लोक घर बांदतात आनी त्यांच्या हातीन सनद मेळटा, तशा पद्दतीची सनद तुमच्या हातीन मेळिल्ली आसा. आणि म्हणून हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचें अभिनंदन करता, तांकां धन्यवाद दिता. आणि खास करून आमचे बाबूश मनशारात त्यांच्या डिपार्टमेंटांतल्यान येता, आनी कारण त्याने पॉझिटिव्ह दवरलें. आणि हांव सदांच सगळ्यांक सांगता की IAS ऑफिसर जर आपल्या गोंयचो भूमिपुत्र आसत जाल्यार कितेंय जावपाक शकता. हांव संदीप जॅगिसाचें अभिनंदन करता, कारण तांच्यांनी जी गोष्ट सांगिल्ली मुख्यमंत्र्यान ती पूर्ण फुडें व्हरपाक लागून फाटीं फुडें सरलो ना. जें सांगिल्लें आसा मुख्यमंत्र्यान सांगलें तांकां की ही गोष्ट जावं जाय, तातूंतल्यान कितें वाट काडपाक जाय तें तूं ठरोव जाय. आनी त्यामुळे तांचे सुद्धा तातूंतच तांच्यांनी पूर्णपणे सहकार्य दिलें. आनी हें करपाक एका दिसान जावना. म्हाका दिसता रातचे 4 पर्यंत एक दीस खबर आसा की मुख्यमंत्री रातचो 4 पर्यंत हें काम घेवन बशिल्लो ऑफिसरांक घेवन. कारण एखादी स्कीम जेन्ना आमी करपाक सोदतात आनी ती जर प्रत्यक्षान जर येवं जाय जाल्यार ताका कश्ट काडचे पडटा. ऑफिसराचेर सोडलें म्हणून जायना. ती पावर आसची पडटा, त्या तरेची डिसिजन घेणारी पावर आसची पडटा, आनी ती तांच्यांनी दाखयली. आनी त्यामुळे हें खऱ्या अर्थान आयिल्लें जाल्लें आसा. आनी म्हणून हांव परत एकदा तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता, माननीय मुख्यमंत्र्याचे अभिनंदन करता आनी म्हजें उलोवप थांबयता. धन्यवाद. देव बरें. तुमच्या मार्गदर्शना खातीर देव बरें करूं सर. मुखार मागता राज्याच्या नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री श्री निळकंठ हळर्णकर आमच्या बरोबर माचयेर आसा. श्री निळकंठ हळर्णकर सर हांचे कडेन मागता की तांणी उलोवप करचें. आजच्या माझे घर योजना
ही स्कीम आयज ज्या फंक्शनाक आमच्या बरोबर आसात गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद शेठ तानावडे, रेव्हेन्यू मिनिस्टर श्री बाबूश मनसरत, टुरिझम मिनिस्टर श्री रोहन खवटे, तसेच आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये, जी तारोलकर, प्रवीण शेठ, राजेश फळदेसाय, रोडल्फ फर्नांडीस आणि अंकित देसाई IAS, आणि जी स्कीम मोठ्या हितूनसून काढलेले आमचे संदीप जॅकीस आणि पत्रकारां तुम्ही सांगा जमलेल्या सगळ्या भावांनी भयणींनो, पयले सुवातेर हांव माझ्या मतदारसंघाचे लोकांच्या वतीन डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां ही माझ्या घर योजना काडल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. कारण जेन्ना हांव 1986 जेन्ना हांव पंचायत मेंबर जाल्लो आनी 88 हांव सरपंच जाल्लो, जवळ जवळ 5 टर्म हांव पंचायतीन सरपंच म्हणून काम केलें. आनी तेज्या उपरांत हांव आयज 3 आमदार म्हणून निवडून येयलो, 2 मंत्री म्हणून जालो. जेन्ना ह्या म्हाज्या संबंद कालावधीक जो म्हाका अनुभव आला तो म्हणजे सदांच प्रत्येक फॅमिलीक, प्रत्येक घरान आयुष्यभर जे त्रास भोगताले, जो त्रास काडटाले, जो सहन करताले, ते म्हणजे घरा खातीर. आनी सदांच आमी जाणा की घर बांदता आसतना शेजारी आसूं जावं कोण तरी जो दुश्मन आसूं, ह्या खंयच्या तरी कारणान तेन्ना कोणी कंप्लेन केली का ती पंचायत लेवलाक वचप, आपल्या स्वताच्या पैशांचे आपले रीण काढून केल्ल्या घराक जेन्ना हात घातलो आनी जेन्ना खंय तरी हे मानसीक त्रास येयले, ते त्रास सहन करपाक तांकां खुबशे त्रास जाताले. कारण घर बांदता आसतना रीण काडप आसता, कितें जाणट्यांचे भांगर आसूं जावं जमीन विकूं, हें करून करता आसतना सुद्दां जेन्ना कायद्याच्या दृश्टीन, ओनरशिपाच्या दृश्टीन खंय तरी अडचणी तयार जातात आनी ह्या खातीर कायद्यान जाय आसलें. ही आयज आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आनी स्पेशली आमचे संदीप आज जे प्रमाणपत्र दिले त्या कार्यक्रमात उपस्थित जे मित्र रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मनसरत, फिशरीज मिनिस्टर नीलकंठ हळदणकर, सेक्रेटरी संदीप जॅक्स, तसेच व्यासपीठावर उपस्थित आमचे राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेठ तानावडे, उपस्थित सगळे आमचे आमदार मित्र, बाकीचे ऑफिसर, हांगा जमिल्ले सगळे गव्हर्नमेंट ऑफिसर्स, पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, वर्ल्ड संगीन जमिल्ले सगळे लाभार्थी, उपस्थित भाव आणि भयणीनो, सगळ्यांनी विचार मांडले. पूण म्हजे घर येवजण जातूंतल्यान 20 पॉयंट प्रोग्राम, गोवा रेग्युलेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन ऍक्ट 1972च्या पयलीं आशिल्लीं घरां तांकां सनद, तशेंच कुमुदाद लँडीच्या हांकां सनद, इव्हॅक्युअ प्रॉपर्टी आनी ओनरशीप रायट अंडर गोवा रिहॅबिलिटेशन बोर्ड, हे विविध स्किमी ज्यो काडिल्ल्यो आसा आज प्रमाणपत्र सगळ्यांक वांटप जातली. एक आमकां बरें दिसता की ज्या तरेन गोंय सरकार फुडें सरलें आनी ही येवजण आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या तकलेन आयली आनी ती ड्रायव्ह केली. पूण सगळ्या वतीन पयले मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता की एक विचार जो वेगळो आशिल्लो, आउट ऑफ द बॉक्स आशिल्लो. सगळे आमदार मानतले, सगळे प्रतिनिधी मानतले की आपापल्या वाड्यार असे वेगळे वेगळे असे जागे आसात जातूंतल्यान आपल्या मालकीचो हक्क मेळना, जाल्यार आपल्याक रेग्युलरेशन मेळना आणि ते कोर्टान कंटिन्युअसली वचप, एक वाटेन अदोगादाक फीज, एक वाटेन परत परत चपलां डिपार्टमेंटान झरप, गव्हर्नमेंट ऑफिसराक वचप, न्याय केन्ना तरी मेळटलो हे विचारान रावप, रातची न्हीद पडप ना. तातूंत आपले घर आपले जावचे, म्हणजे म्हजे घर म्हजो हक्क जो लायन दिल्ली आसा ती योग्य लायन दिल्ली आसा, ह्या विचारानूच कितलीशींच वर्सां गेली. ह्या सरकारान जेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंतान जर विचार केलो, या सगळ्यांचे स्किमी काढल्यो आणि फक्त गव्हर्नमेंट स्कीम म्हणून दवरली ना, ती इम्प्लिमेंटूय केली, ती तुमचे सनदा खातीर फुडें कामूय केलें आणि ताच्या खातीर आज तुम्ही उपस्थित हांगा आसात तेच प्रमाणपत्र घेवपा खातीर. दिस गव्हर्नमेंट वॉक्स द टॉक हे हातून दाखोवन दिल्लें आसा. आणि हे सरकार दिता आसतना जात पात भेदभाव खंयच केल्ले ना. खूप जाणांक दिसता एक थोड्या कम्युनिटीक की हे सरकार आमचे काय आमचे न्हय काय म्हणून. आणि म्हाका हांगा सांगन दिसता की मुख्यमंत्र्यान जेन्नाच
सेपरेशन ऑफ आयडियाज केले ना. सगळ्यांक बरोबर गोंय कशें व्हरपा जाय त्या विचारधारान केले. आनी आज जेन्ना सनद दिता सुद्धा आसतना सगळ्यांक सनद मेळपाक कशी हालचाल करपाक जाय त्या विचारान तांणी पावलां फुडें काडली. एक सादें उदाहरण सांगता 20 पॉयंटाचें. 20 पॉयंट जे आसात सगळ्याच्या भागांनी 20 पॉयंट आसा. आनी 20 पॉयंट जे लोकांनी पयलीं घेतले बरी 40 वर्सां पयलीं जेन्ना स्कीम आशिल्ली तांणी कोणाक एग्रीमेंटान विकलें. एग्रीमेंटान विकून कोणें ते आपले नळे काडले आनी ते स्लॅब मारलो. तिसऱ्या मनशान घेतले. असे काही विविध सेल जाले जे हांवें मुख्यमंत्री कडेन मांडले की 20 पॉयंटांनी अशे आसात तातूंत आमकां तांकां न्याय दिवचो पडटलो म्हणून. मुख्यमंत्र्यान तातूंत वेळ काडलो ना. ताणें आपल्या रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबुशा कडेन चर्चा केली. ताच्या टिमीक आपयलो आनी ताजेर तोडगो कसो काडपाचो हाजेर विचार करून तांणी ताजेर सोल्युशनूय काडलें. सो जे आमी म्हणटाले की जावपूच शकना ते आमी इम्पॉसिबल कशें पॉसिबल जावप ते सुद्धा उदाहरण हे 20 पॉयंट क्रमांकाचे आज जे प्रमाणपत्र मेळटले तातूंत तुमकां दिश्टी पडटा. सांगपाक यू टर्न ह्या सरकारचेर मारपाक वचनाकात. वच तुमचे कडेन उलो मारता कित्याक खूबदां जाता काम जालें वैज मेलो हे एकदा एक म्हण आसा जाणट्यांची. पूण हांगा मुख्यमंत्र्यान न विचार करता राजकारणाचे तुमचो हक्क तुमकां दिवचो, म्हजो हक्क म्हजें घर म्हजो हक्क हे खऱ्या अर्थान करून दाखयला म्हणून तांकां अभिनंदन करता आसतना तुमकांय शुभेच्छा दिता, तुमचें अभिनंदन करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. जय हिंद जय गोवा.